मोगाल इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. कुशलकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या कुशलकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार. विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच खुशाल दवरल्यांत आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पाल्क वयर उखलून दवरला. जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार व तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी आदी. गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनीक हें देणे आमी उजार करूंक जाय. आयज मनीस जायतो फुडें पावला आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक. तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस. मोगाच्यानो, आयज आमच्या सांगाताक आसा एक बरे एक्ट्रेस, तशेंच एक बरे कॉमेडियन. इतलेंच न्हय, ड्रॅमेडी क्वीन म्हणल्यार ताका सगळोच लोक वळखता. सावथीचे कांतारा म्हणून ते सारकेच गाजलेले आसा गोंयांत. ते आनी दुसरे कोणूच न्हय पूण आमचे बाय आलिका कार्दोझो. आनी तशेंच आयज आमच्या सांगाताक आसा बाब सॅनफर्ड. तियात्राच्या मळार कीबोर्डिस्ट एक बरो म्हणून ताका नांव आसा. सो वेळ पिडार करिनासतना येवकार दिवया बाय आलिका आनी बाब सॅनफर्डाक. बाय आलिका, बाब सॅनफर्ड, हे आमच्या आयचे कार्यावळीन तुमकां माय मोगाचो येवकार. थँक्यू मीना. बाय आलिका, सुरवात तुजे थंय कोत्ता. तुजी फामील पयलींसान तियात्रांत आसा. सो पापा बी तुजो ऑलरेडी एक तियात्रिस्ट. ग्रँडफादरूय तियात्रिस्ट वळख कळटा म्हणून ग्रँडफादर आवडटाले. मागीर मी पापा, मागीर हांव. आतां मुगे दुसरी भयणूय बीन मारियो मुनिजा नाचिल्या. मागीर मार्कस कॉन्साल्वीसा नाचिल्या. मागीर तिसरी आहा ते म्हणटा स्टेजीर आहा. सो आमी सगळीं तियात्र फिल्डांत आसात. सो तुजी तियात्राची सुरवात एट वॉट एज केन्ना आसलेले तूं तेन्ना? केन्ना जाली? हांव स्टार्ट जालें तेन्ना हांव 3 वर्सांचें आसतना एक्टींग करपाक स्टार्ट जाल्लें. तेन्ना हांव बॉबेट डे केपेंगे हेडांसोच स्टार्ट जालें. मागीर ते हेडा नाचिलां हांव. मागीर हेडांनी झेवियर दे सांगे. मागीर तुमगे हेडां नाचिलां, लायक हेडांगे केन्ना केल्यार तुमगे ट्रावासुगे हेडां ही सगळीं हेड नाचिल्ले ते. मागीर 6th स्टँडर्डा पळय तेदोना हांव फर्स्ट तियात्रा येयलां जेनी दे जर्मनीगे हितून. म्हाका तुजी गरज ना ह्या तियात्रा हांवें एकू कांतार म्हणलें आनी ते कांतार मुगे रिपीट येताले. सो थिंगसर मुगेली लायक प्रोफेशनल तियात्रा स्टार्ट जाली. मागीर मिलाग्रिस ते चांदोरागे ATM तियात्रात हांवें ऑडिशन घेयलोलें. सो त्या ऑडिशना हांवें तियात्रीस न्हवरो हें कांतार म्हणलोलें. सो तें मिलाग्रिस लायक जालें आनी तेणें म्हाका थिंगसर सिलेक्ट केलें. आनी तेगे तियात्रा त्या कांतार पासून मुगे रिपीट येतालें. सो पयलीं हांव कांतरां म्हणपा एश पळयलां. मागीर मिलाग्रिसान म्हाका नेक्स्ट तियात्रा कॉमेडी रोल दिलो. मागीर मुखार वसत गेलें. आतां रिसंट तियात्र हांवें केलो म्हणटा तो कॉमेडियन आनितालो. तितून म्हाका लायक जाता तसो कॅरेक्टर मेळ्ळा पयल्या पाटी. म्हणजे ज्या कॅरेक्टराचें म्हाका काम करूं मेळटा न्हू तसो आनितान म्हाका बरो कॅरेक्टर बरयलो. सो तो म्हाका लायक जाल्लो तो. आनी आतां म्हणटा हांव कॉमेडियन डॉमिनिका आहा तो परत आयलो. आमी दोगांयनी आहाय कॉमेडियन. म्हणटच तूं 3 वर्सांचें आसतना तुवें तुजी तियात्राची पालकार येवपाची सुरवात केली. सो हांव पयलीं एश कोन्न आमगे वाड्यार हें जाता न्हू, गॅदरींग जाता आमगेलें वाड्यार कोणी गॅदरींग जाता. सो थिंगा कांतरां म्हणल्यार मागीर 1 एक्ट प्ले केल्या. सो मुगेली सारकी स्टेप बाय स्टेप एंट्री जाल्या. लायक फर्स्ट कांतार म्हूण, मागीर 1 एक्ट प्ले, मागीर हेळ तियात्र आनी मागीर तियात्र एश कोन्न. बट मुगे भयणीगे बी कितें तेगे डायरेक्ट तियात्र डायरेक्ट वयर स्टेजीक वचून केला. बट हांव सगळे स्टेप बाय स्टेप. तूं म्हणूंक सोदता तुजे भयणी मदें तुवें जायतो त्रास काडून सारकें. ओके. असो कोण मनीस आसा जो तुका मोटिवेट करता फुडें वचून? चोय फुडें वचोन म्हळ्यार न्हू स्टार्टींग हें तियात्र आनी हेड म्हणटा तें म्हाका कांय खबर आसना. मुगे मामा जाय जालें. हांव एक्टींग केलोलें वो हांव कांतार म्हणलोलें. सो मुगे मामा म्हाका ल्हान आसतना शिकयताली. लायक तें आनी म्हाका बाकी कितें चिंतपा टायमूच दिवना अशें. हांव ल्हान आसतना 3 वर्सां म्हळ्यार भुरग्यांक कांय खबर पासून आसना. त्या टायमार तें म्हाका शिकोवपाक स्टार्ट केल्लें कांतार म्हणून. मागीर मुगे पापा म्हाका कांतरां बरोवन धाडटालो आनी ती वॉकमॅनाचेर रिकॉर्ड करून धाडटालो. मागीर ती कॅसेटीन घालून हांव ती दीसभर आयकतालें. मागीर ती म्हूण हांव शिकतालें. सो म्हाका आनी बाकी कांय करपाक भुरगेपणांत दिवंक ना. सो त्या हितूंतल्यान तें पयलींच म्हाका पूश करून दवरलां
सो तेका लागून हांव हितू मुखार पावला आज पासून. ल्हान असताना जेन्ना कितें शिकयताले उगडास जालो तो हय हांव केशें भुरगेपणाचो कितें उगडास आसा? ना आतां तिशकोन म्हाका चड येना बट स्टोरी कितें आसलो ती हांव म्हज्या नक्की तूं बसून सांगो जाता. त्या हेडा स्टोरी बॉबेटा पासून उगडास आसपाना त्या हेडा स्टोरी कितें आसलो ती म्हाका उगडास आसा. ओके ड्रॅमेटीक क्वीन हे नांवान तुका सगळो लोक वळखता. म्हाका दिसना आलिका म्हणून चड वळखता आसत पूण ड्रॅमेटीक क्वीन म्हणल्यार तुका जायतो लोक वळखता. पूण हे ड्रॅमेटीक क्वीन म्हाका कोणें टायटल दिलो ना. तेच विचारूंक जाय आसलें म्हाका. टायटल म्हाका कोणें दिलो ना आनी कोणें दिलें जाल्यार घेता बट हें नांव म्हाका येयलें की आमगे स्कुलान न्हू फेर आसा इंग्लीश वर्ड फेर आहलें हांव येता आसतना आनी हें ड्रॅमेडी उतर न्यू येयल्लो लायक तेतून लायक आख्खे न्यू वर्ड्सां एशें कोन्न हें आसता लायक न्यू वर्ड्स कितें येयल्याय तितून दाखयता एशें कोन्न आमी स्कुलान. सो हें ड्रॅमेडी उतर म्हाका थिंग मेळ्ळें आनी त्या ड्रॅमेडी उतरा सायडीन बरयलें ड्रामा प्लस कॉमेडी. ड्रामा प्लस कॉमेडी न्हू म्हाका दोनी लायक म्हाका ड्रामाय लायक आनी कॉमेडी आनी म्हाका ड्रामाय रोल करपा लायक आनी म्हाका कॉमेडी रोल करपा लायक. सो ते दोनी हेजे म्हाका बरें मॅच जाता म्हण हांवें तें ड्रॅमेडी उतर घालन ड्रॅमेडी क्वीन एड कोन्न हांवें तें इंस्टाग्रामाचेर युजर नेम केलें. तें हांवें तेदो कांय चिंतूना तें कितें जातलें तें चिंतून करूना. ड्रॅमेडी क्वीन दिसता तें इंस्टाग्रामाचेर तेदो न्यू इंस्टाग्राम आनी सगळें तें नांव क्वीन बी घाता म्हण तें घायल्लें. मागीर जेदोन हांव युट्यूब स्टार्ट करपा लागलें मागीर चिंतलें तें नांव हा न्हू आतां थिंग ओडकताय न्हू थोडो भोव लोक थिंग कोतोलें कंटिन्यू. सो ते हेजे लोक म्हाका ओडकताय. 8th स्टँडर्ड आसतना हें नांव ओ 8th स्टँडर्ड आसतना तेन्ना इतली हें आसलें हांव बरें स्मार्ट पयलीं तसली जायत चलयता. ओके सेगमेंट जायतो वेळ जालो ओगीच आसा तेच तकले 4-5 जोक येवन गेले आसतले तो म्हळ्यार. ओके सेगमेंट जायतोच वेळ जालो तूं ओगीच आसा सो आतां तुजे लागीं विचारता 4 जोक तरी चिंतून मारले आसतले मोतीकचे. हांवें आयकलां की तुजे फॅमिलींत एक बरो तियात्रीस्ट आसलो म्हणून. हो आमगे ग्रँडफादर आहलोलो ए कारवालो लोक ए कारवालो म्हणून वळखताले जायते तियात्रीस्ट नाचले ताका अगुस्तीन कारवालो तेजें नांव. आगोस्तीन कारवालो आनी तेगे जायते बूक बी आहाय बरयलोले तियात्र बरयलोले तेगे ग्रॅनी म्हाका दाखयताली आनी इवन टिकेट पासून तेगे ग्रॅनीन सामान दवरलेली आमकां दाखोवपाक. म्हाका दिसता ताच्यावर तुवें ताचे सांगिल्लें ना म्हाका उगडास येता म्हणून चड स्टडी केल्या. पापागे आमगेले जायते तियात्रा बूक आहाय मागीर म्हाका केन्ना अशें हांवें चयतालो आनी कोण वाचता म्हणून एका बीन दाखयलें सगलें वाचून रेडी. एक तियात्र करूंक जाता. तूं म्युजिकाचो इंट्रस्ट कसो आयलो तुका केन्नासान? म्युजिक भुरगेपणीच न्यू हांडी बिंडी घेवन येता न्हू मामी किचना वचून आज भूण घालप आनी घालप कोणाचेर सुण्या माजरांचेर ते मोडे ओके मागीर मामी गमले आसतले म्युजिकाचो इंट्रस्ट आहा. तेन मागीर म्हाका पयलीं ड्रामा घाल म्हाका मागीर सर म्हाका म्हणपा लागलो तेजे पांय पावोन मागीर सेडे जालो मामान म्हाका सोज मेळलो बाबा जावपा ना मागीर कित ना कित कोन्न हांव किबोर्डा गेलो मागीर तिंगे इंट्रस्ट वाडोवप जावपा लागलो इंट्रस्ट वाडोवंक लागलो म्हाका घराको बीन येवपा लागलो सर शिकोवपा बीन. सो उपरांत त्या उपरांत तुवें फूल कोर्स केलो किबोर्डाचो. होय मागीर कोर्स जाल म्हणटकीर मागीर हांव म्हजे भितर हांव शिकलो मागीर सीडी लावन आयकप आनी वाजप. तर माचेर प्ले करून केन्ना सुरवात केली? आमची 2020 फर्स्ट टायम हांव रोसवंसाक येयला सर रोसवंसा. ताच्या आदी कीबोर्ड हांव तेच्या पयलो हांव बेणा वाजतालो रिवायवल्स म्हणून बेणा. ओके सो एक्सपिरियन्स जायतो आसा तुका आदी तियात्र माचेर येवचे आदी? हांव तेण विसीडी चोयलाय न्हू तितू आनी कोणें चलना आतां तेका हुंयचे विसीडी तूं हुंयचो डायलॉग येता तें खबर आसतली इतू तो सारको तियात्र आर्टेन लायक विसीडी आर्टेन आनी तियात्रिस्ट आर्टेन तेका इतू नॉलेज आहा ती चड सामको चोयन रेडी आहा तो. सो बेणाक प्ले करून उपरांत तियात्रांत आयलो आनी जर्नी वसत रावली तियात्राचेर. आतां दोगांय बराबर तुमी डॉमिनिक सराक आसात. तो वाजयता हांव. डिफिकल्ट लागता म्युजिकल इंस्ट्रुमेंट खंयचो प्ले करप डिफिकल्ट अशें तुका दिसता? केस पण वायलन. ओके हांव वाजयतालें आतां वाजयता हांव शिकोंक वयता गो बट मागीर तो म्हाका गूण आसना. शिकोंक गेल्लें बट मुको जायना जालें तेका तुका टायमींग आसपाक जायो. ओके जायते सॉंग्स तुमी बराबर म्हणटात
मॅचिंग नेसतात तुम्ही ह्या प्लॅन कोणाचो असता मॅचिंग ना कितें जाता डुएट म्हणटाय तो मॅचिंग गायल्या बरें जात न्हू आमी कांतार बराबर म्हणटाय पयलीं म्हणटा आमगे कांतार सगळीं पापा बरयतालो बट मोस्टली डुएटा ट्यून सेनफर्ड हाडटा खंयची ट्यून आसता ते तेगे आसता मोस्ट ऑफ द टायम तो ट्यून घेवन येता आनी तेका रेगेचे कांतरां म्हणपा लायक सो चडसो तो रेगेचे ट्यून हाडटा आनी न्हेसपाटेन मागीर हांव चिंतिता हांव कितें लुगोट घेता तें दाटेलें घेता सो तें तेका सूट जावपा तितून एक दिसा शोन न्हू मागीर तेकाय बीन न्हेसयता सो तुजी जी सावदीची कातारां वा दुसरी हेर कातारां म्हणटा ती सगळी कातारां तुजो पापा बरोवन दिता तुका हय मोस्टली पयलीं पापा बरयतालो आतां सावदी कांतरां हांव बरयतां कंपोजर जाला पयलीं अशें करून म्हाका दिसतालें हांव आनी बरोवपा ना पापा बरयत ना म्हणजे तो बरयता तितून म्हाका केंय आसना अशें बट पापान मागीर मुद्दम अशें करून मिस्टेक करप एश्यो आनी मागीर रॉंग करप अशें म्हणजे हांव बरयत काय म्हूण चोवपाक मागीर म्हाका तुमगे सावन तिडोक मारताली सारकी हांव हें कितें रॉंग जालें कितें तुमगे सावन भिरभीर मारता म्हाका मागीर हांव ताका सांगतालें करेक्ट कर मागीर तो म्हाका करेक्ट करपा लायतालो मागीर तेजेसून हांव मागीर बारीक बारीक करून शिकलां आनी आतां हांव बरयतां म्हाका फकत वचना बरोवपा बट तें करेक्शन कोता तुवें पापा पळता पयलीं तो न्हू हांव चोवपाक गेल्यार तूं तेजी माय दिसता जायते जाणां जावंक मेवता तुमचे हय कितें करता ते तुमी कोणाक तापयता आनी हे म्हणजे मातशें सगळें परफेक्शनाचेर जावपा जाय म्हणजे मातशें तेश कोन्न किटकिट कितलो राग येता ताका राग हांव येता के म्हजी माय राग गेल्यार तेजे बऱ्यान रावपाचें कितें आवडटा तुका सिंगींग एक्टींग ओ कॉमेडी म्हाका सगळें लायक सिंगींग म्हाका खंयच्या तूं रोला मोड कर डायरेक्टर कोत तेजेर हांव मोड जाता म्हाका सगळें लायक सिंगिंगा एक्टिंगा हांवें सगळें हितून सारकें सिंगिंगा एक वाटेन पयलीं ल्हान आसतना हांव सारकें हाटी आसलोलें बट हांवें इतलो ट्राय केला सिंगिंगा त्या लेवलाचेर येवपाक आनी आय डीड इट पयलीं दुसऱ्या इंटरव्यू हांवें जायत फावट सांगलो सिंगिंगा हांव बरें हाटलें आहलें पयलीं बट आतां बरें मुखार येयलां तुमचें एक सॉंग रिलीज जालेलें मोगाचें केस्तांव त्या टायमार जायते आयकूंक येताले अरे आलिका काजार जालें आलिका कितलेशे कॉंग्रॅच्युलेशन मेसेजीस दिसती पडटाल्यो फेसबुकाचेर सो हाचे विशीं थोडेशें सांगशी आमकां सो आमकां कितें जालें आमी फर्स्ट टायम कातार केल्लें आनी तातूंत आमकां थोडे सबस्क्रायबर जाल्ले गूड टू गो अशें करून सबस्क्रायबर जाल्ले आनी अशें करून आमचे तकलेन येयन कॉमेडी कॉन्सेप्टाचें अशें करून येयन पापान आमगे बरें कांतार बरोवन आमगे कांतार रिलीज जालें आनी कांतार न्हू आमगेलें व्हिडिओ कंप्लीट जालो उपरांत आमकां कळ्ळें कांतार 11 मिनटां आहा म्हूण इतू व्हडलें कांतार आहा सो सेनफर्डान एक आयडिया घेवन येयलो की 11 मिनटां कांतार आहा सो इट्स व्हेरी डिफिकल्ट आमी फर्स्ट टायम कांतार दोगांय बराबर अशें करून म्हणटाय चलतलें वो ना चलतलें नेवर नो कितकोन जाता तें सो सेनफर्डा तकली आयडिया येयली की आमी पब्लिसिटी स्टंट करया म्हूण एक आनी आमचो फोटो काडलो न्हू तो घालया आनी जस्ट मॅरीड म्हणून घालया म्हूण हें तेगे तकली येयल्लें सो आमी तेशें करून घालया कित्याक लोक एटलिस्ट कितें जालें ती काजार कित्याक जाली हितू बेगीन तेन्ना आमी 18 इयर्सांची तेन्ना आमी दोगांय 18 जाल्लीं सो हितू बेगीन काजार कित्याक जाली अशें करून तरी कोणाल्या भितर खबरो जातल्यो आनी जालें ओके मागीर म्हगे पेरंट्सां सांगिल्लें आमी अशें प्लॅनिंग करतली बरें कर तुमकां जाय तें कराय आनी आमी सपोर्ट करतले आमी कितें सांगिल्लें कोणें फोन केलो विचारलें जाल्यार वय म्हूण सांगाय म्हूण कळ्ळें न्हू फर्स्ट दिसा कोण फोन करता तितल्या वय म्हूण सांगपा म्हूण सगल्यान म्हगे पेरंट्सान गायलें मागीर सेनफर्डान गायलें हांवें गायलें सगल्यान गायलें लायक जस्ट मॅरीड म्हूण आनी कितल्यो मॅसेज्यो कितले फोन म्हगे मामा लिटरली लोकांक फोन केला कितें जालें काजार केलें कितें आहा कितें जालें म्हणजे गूड न्यूज बी कितें आहा तेका बेगीन काजार कोताय कितें अशें इतू विचारपा फोन म्हणजे इतू उत्सुकता जाण जावपाक फर्स्ट दिसा कोण फोन मारला न्हू तितलें आमी सांगिल्लें वय आमी काजार जालें सेकंड दिसा कोण फोन मारला न्हू तितलें आमी सांगिल्लें आमी जालें नाय म्हूण सो तेंचे भितर आतां कन्फ्युजन क्रिएट जालें सो आमी तें क्रिएट केलें आमगे इवन ब्रँडनान पासून आमी फोन करून जाल्यार आवय तुमगे फोटो इतलो शेअर जाला त्या फोटोवा क्वॉलिटी पासून गेल इतू शेअर जाला हो फोटो व्हायरल जाल्या उपरांत कितल्या दिसांनी सॉंग रिलीज जालें आय थिंक रोखडें केलां आमी जुलय म्हयन्याक एक 5 दीस कितें रावले आमी आनी रोखडें केलां सो मागीर रिएक्शन कशें आसलें लोकांचें हय थोड्या मदीं अशें करून जाल्लें आय तेंगे कांतार येता आसतलें तेका लागून केलां बट थोड्यांनी हें ना हांवें तेका विचारलां चोय मेसेज आहा तेणें वय म्हूण सांगिल्ल्या दुसऱ्यान सांगिल्लें ना तेणें ना म्हूण सांगिल्लें कांतार आयला आसलें ती तुज्या भाशेन बरी इंटेलिजंट तेंगे कडेन कांतार येता आनी तेन्ना आमी न्यू तेन्ना नेयली मोगान पडलो आमी सो इट वॉज व्हेरी इजी कोणाक सजमोन घेवपा नाही जावपा अशें करून जायते प्रमोशनल व्हिडिओज तूं करता हेअर रिल्स बा जायते करता सो हातून तुका आदार कोणाचो मेवता
एक मनशाच्यान तर फुल व्हिडिओ करूंक ना डिफिकल्ट. कितें जाता पेज मुगेली सो हांव मेंटेन करता हांव म्हणजे कोण न्यू येवपा प्रमोशन्स येवपा सेनफर्ड व्हिडिओ काडपा म्हाका हेल्प करता कळटा न्हू तो एडिटींग करपा मागीर तेगे जायत आयडियाज आसताय तेगे मेन लायक आसता एशें कोन्न करया तेशें कोन्न करया मागीर स्क्रिप्ट बीन बरोवपा कितें उलोवपा आहा तें हांव घालता बट व्हिडिओ आर्टीन आनी एडिटींग आर्टीन तेका जायत नॉलेज आहा एवढो म्हणटा एशें कोन्न VCD जायत चोयल्या सो तेका जायती नॉलेज आहा व्हिडिओची आनी तेमी बीन ल्हान आसता VCD जायत काड्या हेणे ब्रँडनान बीन मोबायलाचे फेसबुकाचे येताय तेसो VCD काडे आनी सो तेका आयडिया आहा आनी मागीर केन्ना एशें कोन्न पेड बीन आसता न्हू जाल्यार आमी प्रोफेशनल व्हिडिओग्राफर व्हरता तेंको एडिटींग करून घेता कित्याक मातशें तें इजी जाता कित्याक जायत व्हिडिओ काडले ते एडिट करपाक म्हाका डिफिकल्ट जाता तेका इजी जाता हांव कोता बट पेड आसता तेदोन हांव प्रोफेशनल व्हिडिओग्राफर व्हरता बट तातूंत म्हाका सुसेग आसता आनी म्हाका मुगो केन्ना काय काबार जावन ते आयज केलें आयजू पोस्ट करूंक जाय म्हाका ते हाल बील धरपा म्हाका कोता येना हें हेगे कितें राव सुसेगाद कोता तेसो म्हाका कोता येना. बिसायड्स कीबोर्ड तुका दुसरो खंयचो इन्स्ट्रुमेंट लायक जाता? दुसरो ट्रम्पेट. एक पाट वाजयल्या ते कोण व्हिडिओ धाडटा तुका हेणे कितें म्हणलें आपल्या ट्रम्पेटूय लायक जात म्हण हेका लागून हांव बिस्तो शिकया म्हणे आनी आमगे ट्रम्पेटर येल्लोय म्हणलो तेका हांवें ट्रम्पेट गेली तेका एक एक्स्ट्रा ट्रम्पेट आसलो ते शिकतो म्हूण आनी हे काय बिस्तो वाजोवन धाडले हेण पण म्हजे हकाण केलें समथी ट्रम्पेटू नाका म्हण हे सारकें न्हय तो तुका जायतो मोटिवेट करता बट शिकमू जाला इवन ते ड्रम क्लासीस वचपा लायला गेलो तो थोडे तेम ड्रम क्लासीस बी आतां व्हडलो जायना मागीर पूण तेगे हेजेर हात बसलो हाय कीबोर्डाचेर. जो वावर तूं तियात्राचे माचेर करता कितें तुजे मोतीन येता आसतलें जें चिंतलां तें जायना तुजें तेन्ना कितें करता? लायक कितकोन कितें तूं चिंतता कितें जावंक जाय आनी तें काम तुजें जायना हांव इतुलें मागण्या बसोता हांव इतुलें देवा कडेन मागोता कितें बी जायना हांव इतुलें मागोन घेता तें मुगे जाल बगो सुसेग लागना. तेश कोन्न आनी एक इन्सिडंट आहा तेश कोन्न न्हू सेनफर्डांनी हांव आमगे एनिवर्सरी आसलोली 3rd एनिवर्सरी लायक मोगान पळय 3 वर्सां जाल्याय तेन्ना आनी आमी एवरी टायम आमी एनिवर्सरीसा खंय ना खंय भोंवपा वयताय आनी आमी सेव कोताय पयशे लायक त्या दिसा वयतो 3rd एनिवर्सरी हेका आमकां पयशे नाय कांय काम ना कांय ना पयशे नाय कळ्ळें तुका न्हू आनी हांव इतुलें सारकें टेन्शना अशें आवय कितें कोन्न पयशे येवपा जाय आसा हांव सेनफर्डा सांगता आरे तूं माग रे देवा कडेन हांव लिटरली देवा कडेन वचून कितें तरी काम येयल्या पुरो 10 तारखेर 10th ऑक्टोबर आमची एनिवर्सरी आमकां लिटरली 8th ऑक्टोबर सॉंग येयलां दोगांयनी आमी कांतार केला दीस एकवटाचो न्ही रे ते बेणा बारा 1000 शेड्स बेणा बारा तेम आमकां राती कडेन फोन केलो दोगांयनी तुमकां जाय आम एक बँड सॉंग कोताय आमगे कोण मेन लीड एक्टर जालो ती येनाय म्हणटाय सो तुम प्लीज येतोली म्हूण हांवें म्हळें ओय ओके म्हूण सांगिल्लें आनी आमी सांगताय ती रेट दिवपा रेडी आहली ती सो हांवें तांकां चोडूय सांगोनाय दिसलो तेंगे बजेटान बसत तेश कोन्न सांगोन आमी गेली लिटरली रातीको सामकी जे वाजा बरी वचोन हांवें सेनफर्डा सूट हाडला मॅनिक्विना वयर काण सूट हाडला शिवपा टायम ना कित्याक नायतार शुटींग हाल शुटींग रातीको सामकी आमचो तयारी जे वाजा बरी वचोन मॅनिक्विना सूट गाय आनी म्हाका तेम कोणागे ड्रेस हाड आमी ते कातार केला आनी ते कातार तेंगेलें इतुलें चलोलां बट हांव एशें कोन्न म्हाका भावार्था देवाची हांव कितें मागोता न्हू तें म्हाका देव दिता अशें मागोतें पोप जनरल 23rd मुगे सारको व्हडलो सांत मागोत तेको मागल्यार म्हाका सगलें मेळटा सो तेको हांव मागोता. जायती कातारां तुमी बराबर म्हटलेलीं आसा तुवें तर जायतीच म्हणल्यार तियात्रांनी आनी हेर दुसऱ्या जाग्यार सो आमकांय बी एक तुजें कातार म्हणून दाखोवशी. सो ह्या कातार ओरिजिनल गोंयकार हें मुगे युट्यूबाचेर भरपूर फेमस आहा हें मुगे पापान म्हाका ल्हान आसतना बरयलोलें इस्कलां म्हणपा आनी आजू पासून हें कातार चलोता आनी लोकांक दिसता हो कॅरेक्टर मुगे ओरिजिनल कॅरेक्टर म्हणून ओरिजिनल न्हू लायक इट इज अ मेड अप कॅरेक्टर फॉर दॅट सो तुमी मुटो माकेल हुंय जानू कोर मुगे आमल्या हांव केपें कानू आतां आमचे लोक तो सगलो सुद्रा भाशेन जानू अडको मेळनाय आमी मात पुणू आतां आमचे लोक तो सगलो सुद्रा भाशेन जानू अडको मेळनाय आमी मात पुणू शाहरुख खाना भाशे मुगे आपणे सोता आलिया भट्टा भाशे मुगे आवो दिसता कार्तिक आर्यना भाशे मुगे बॉस स्टायल माता तेंगे कुर्तूप चोचा म्हाका लॉस दिसता हे जाय जाणांचो तें कातार आयकोण हांव आमल्यातू म्हूण हांव आमल्यातू न्हू मुगे घर कोणी केपें
कांतारा फाटल्यान तूं हेंवूय क्लियर करून दिता ना क्लियर करून दीत म्हळ्यार लायक लोक युजली तेश कोन्न आनी एक्चुली इट्स अ गुड थिंग जेन्ना तूं खंयचो कॅरेक्टर करता आनी लोक तुका त्या कॅरेक्टरा नांवांतल्यान वळखता दॅट मिन्स यू हॅव परफॉर्म द कॅरेक्टर रियली व्हेरी वेल सो म्हाका रियली लायक एश कोन्न कोणें आरे तूं तूं वळखोकूय येवना मुगो स्टेजीर तूं आहलें तुका चोवंकू ना वळखोकूय येवना प्लस पॉयंट ओ इट्स अ प्लस पॉयंट थोडे एश कोन्न जाता आवय आपण वळखील नाका एश बट दॅट इज अ प्लस पॉयंट एक्चुली की तुवें तुगे कॅरेक्टर इतू बरो भाशेन केला आनी यू went through the audience with that character, so it's a very good thing. So actually म्हाका कोणें म्हणलें जाल्यार I be like मुगे कॅरेक्टर लोकां मुखार पावलो हांवें कितें वर्कआउट केलोलें न्हू त्या कांतरा लायक डिक्शनाचेर ओ ड्रेस स्टायलीचेर आनी एवरीथींग हांवें सा वर्कआउट केलोलें डिक्शन म्हळ्यार कांतार हांव कितको मुटोलें ती लँग्वेज हांव कितको उजा कोतोलें तें ऑथेंटिसिटी हांव कितको हाडटोलें सगळें हांवें प्लॅन आउट केल्लें आनी एक्झॅक्ट तें पावलें आनी लोकांक म्हाका म्हणून उपरांत म्हाका दिसता आरे मुगे कॅरेक्टर लोकांक पावलो एश कोन्न सो तुका हो कॅरेक्टर करूंक मम्मी डॅडीन कोणें शिकयली हय कित्याक हांव ल्हान आसतना मामान म्हाका कांतार शिकयलो न्हू सो तेदोनसोय तें बाय हार्ट आहलो म्हाका कांतार आनी आमगे थिंग कामां बी येताय आमगे तूं कोण कामां येताय जाय जाय येताय सो हांवें तेंका पयलेसूय चोयलो हा ती कितको उलयताय तें नोट केलो हा सो ते स्टडी केलो तें हांवें कांतार म्हणटा आसतना पासून तें लायक डिक्शन सांबाळपाक ट्राय केलो आतां फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा तुजे फ्युचरचे हांव केन्ना प्लॅन कोना हांव कितें कोत्तो तें मुखार वयता तेश कोन वयतलें सद्या हांव तियात्रान नाचोता मुखार तर तूं बरें तियात्र येयलें तियात्र कोतोलें बट आय लायक वॉन्ट टू बी ऑन अ स्क्रीन म्हणजे एक्टींग स्क्रिनीचेर करपा जाय म्हाका ऑन अ बेटर स्क्रीन लायक मे बी टीव्ही सिरियल्स ओ एनी समवेर लायक दॅट लेट्स सी देवागे आहा जाल्यार जातलें जायते ऑपॉर्च्युनिटीज येतल्यो तुका कित्याक जाय तो फ्युचर उरलेलो आसा तुजो हांव इतले बेगीन म्हाका इतू दील म्हण देवा सारका दिता इतू यंग एजीचेर जबरशे भुरग्यांक मेळना बट आय एम व्हेरी प्रिविलेज्ड म्हाका इतू बेगीन इतू सपोर्ट मेळ्ळो सगळें तुजें कितें आसा चोवपाचें जाता तशें करून बट मोस्टली म्हाका इतून कंटिन्यू करपाक कित्याक हांवें डिग्री बीन इतूंक केल्या बॅचलर ऑफ परफॉर्मींग आर्ट्स हांवें डिग्री केल्या तूं हे सगळें स्टडी केलेलें आसा तर हय हांव कॉलेज केलें न्हू हितू ह्या फिल्डांतल्यान कॉलेज केल्या सो ह्या फिल्डान तुका एक्स्ट्रा नॉलेज आसतली आनी पासून जायत शिकोन घेता मुखार घडये तियात्र काडी तो काणा जाय खबर ना बट आय हॅव लायक मोठी आहा केन्ना ना केन्ना कोतलें कित्याक मुका सपोर्ट आहा आमगे पेरंट्स सपोर्टीव आहाय तोय आहा म्युजिका आर्टीन तो म्हाका फूल सपोर्ट कोतोलें म्हाका शुअर आहा बट आतां न्हू आय हॅव टू लर्न आनी मातशें शिकों जाय आनी मातशें लोकांगे कितें जाय तें म्हाका कळों जाय लोकांक कितें लायक जाता तें उरना शिकपाचें सो फ्युचराक एक तियात्र काडपाचो मोतीन दवरून आसा तूं हय तियात्र कितें तरी डिफरंट करपाक ट्राय सनफळ ते कांतारा जायती म्हणटा हें आमी जाणात बट तूंय कांतारा बरी म्हणटा म्हणून आयकलेलें आसा हालिका पासत तुवें कांतार म्हटलेलें आसा तुवें हांवें तुका सांगिल्लें तेश आम मोगान पळय तेदो मुगो आमगे फर्स्टू एक सॉंग म्हणलें बट तेज्या पयलीं बॅक स्टोरी म्हळ्यार हांव केन्ना बी तियात्र चयतालें न्हू केन्ना एश कोन्न गार्डन सीन चोयली ओ कितें बीसीडी चोयली जाल्यार म्हाका सदां एश कोन्न दिसतालें कोण कपल आसताय न्हू लायक व्हंकल आनी न्हवरो आसताय न्हू ती गार्डना येवन फकत कांतूच मुटाय कांत मुडप म्हणजे तें मोग करप आनी नोईंगली आम मोगान पडपा आल्लो त्या दोना लायक लिटरली आमगे फर्स्ट पड्डो चलत त्या दोना तियात्राचो आमगे तियात्रा फर्स्ट पड्डो चलत त्या दोना आम एश कोन्न स्टार्टींग आम फोनाचेर उलयताय तेदो बीन तो किबोर्ड वाजयतालो हांव फोनाचेर सत कांतरां मुटालें मागीर हांवें तेका म्हळें अरे आमी केन्ना कवर करुया मरे दोगांयनी ओके ओके आनी हांवें तेका पुश केलो म्हाका तेजो खबर ना तो कांतरां मुटा वो म्हणा तो म्हाका आनी त्या टायमार केन्ना आमगे लायफान कांतार म्हणून आनी म्हाका तसो तो मोठो म्हूण कित्याक तेगे हांवें फोटो बिटो चोयल्या किबोर्डा बरो आहा म्हणून म्हाका मोठी दिसलो सो हांवें म्हळें ओके ओके तेश कोन म्हणया आनी तेदो आमी दोगांयनी एकमेका लायक कोतालीं पूण आमी एकमेका सांगोना हांवें म्हळें करुया मागीर तेगे घराको एक दीस आमी रिकॉर्डिंगा गेलो ते तियात्रीस न्हवरो कांतार रिकॉर्ड करपाक गेलो आसतना हांवें म्हळें तेका बरें हें करुया मागीर आमी लॉरिगे कांतार तुका पयला तेन्ना तें कांतार आमी इंस्टाग्रामाचेर रील करून घायलोले विडियो करून घायलोले तो फर्स्ट आसा सो हांवें मुगे तियात्रा पड्ड्याचेर फर्स्ट कांत म्हणलो उगडास आसा तुका कांत तुका पयला तेन्ना काळीच तो तोटा आनी म्हज्याय कडच्यान तशेंच कितें जाता जेन्ना मोशी नदर तुशी नोत्रेक पोटा तेन्ना कितें तरी तूं सांगोक सोदता वयते स्वाती राबोन
दिसता तू म्हाका न्हिदोंक दिनाय स्वप्नांत तूं येता नदर तुजी पडना दोर चंद्रेम लिपला दिसता कुपांनी Porcar poço tu salchito Moga tuca botelha pulari आमचे ते कवर करूया म्हणाय काय उमेदीन म्हणा म्हाका खबर आसा न्हय होऱ्यां म्हाका होकाण को दिसोलें दुसऱ्याचं होऱ्यां घरा खंय येयलें मुजे पेज हांव कांतला केला मागीर रिकॉर्ड केलें कितें सा दडोय बडोय कोण 100 फावट रिकॉर्ड कोन्न मागीर रिकॉर्डिंग जालें उपरांत आमी दोगांयनी बसोन एगे मामा त्यान केशी उब रावपा दिल ना थिंगा भितर वच आनी ते दोना मुको रिकॉर्डिंग सिस्टम आसो ना मुको व्हड मिक्सर आलो तेजे लायव्ह रिकॉर्डिंग करूंक मेळटालें आनी म्हणटाले एकूटिकाचे मुडो पडटाले ब्रेक आनी ना वय मुज सारको घाम सुटोलो तो कांतार म्हणोवपाक मुडोले नाक जाल्यार मुडया म्हणो ते पूण कोतान कोण गेल ते कडेन आनी हांव तो व्हिडिओ पासून काडपा सारको हे तो सारको नर्वस असो आनी हे बट केलें तियात्रान जायते तूं एक्टिंग करता आसतना कसलो असलो इन्सिडंट तुका उगडास आसा एक फनी जावं या कितें इन्सिडंट तुजे सवय घडला असो कितें उगडास आसा एक पाटी न्हू हांव तियात्रा वयतालें आनी बरो चलतालो तियात्रान 60+ तरी शो जाल्लो कळ्ळें न्हू आनी तियात्रा वयता आसतना हांव असो केटिसको पावपा आहा म्हळ्यार ऑस्पिसियो आहा थंय ऑस्पिसियो कडेन आमी क्रॉस करता आसतना एक बायक येयली आनी आमकां आड्डोन लिटरली अशें करून सकलपणा एक सायडी बसलो ते तोकली आड्डोली आनी एक सायडी डायरेक्टर सारको फोनार फोन करता हुंय हा कोण आनी मुगे फोन बी शॉर्ट ऑन दुसऱ्या सायडी पडला आनी तोकली आजोल गो मुगेली बूट बी येयला म्हाका आनी हांव गेलें कळटुकान तेशें उठोन पापा आनी हांव दोगांयनी उठोन धांवली तियात्रा वचपाक आनी सगळीं विचारपाक कितें जालें हांवें म्हणलें म्हाका एक्सिडंट जालो आनी डायरेक्टर म्हणपाक लागलो चितो वगत तुका येवपा कोणा आलो काय म्हणपा लागलो हुंय आलो काय म्हणपा लागलो तूं हितू वगत डायरेक्टरान म्हाका न्हू इचारुना पासून बाय कितें जालां पॉल्टू ओके जायें कितें ना डायरेक्टरान कितें इचारून ना तुमकां हुंय आलो तूं आनी अशें तशें जण कोण उलोवपा लागलो बट तेजे उपरांत जी एक्टर म्हजे बराबर आसलोली न्हू तेणें खंयच्यान सायड म्हाका आयस अरेंज कोन्न तोकली आयस दोन तेसो हांवें तियात केला म्हणजे देवळ बूट येयलो आसता तसो हांवें तियात केला बट डायरेक्टरान म्हाका इचारून ना बट आय रियली फेल्ट बॅड त्या टायमार तेका लागून त्या डायरेक्टरान नांव गेलो ना गोडे तो चोयता खबर ना चोयना तो बट एक डायरेक्टर आसता जो सामको तुका सामको मोग दिता तेश कोन मारियो मिनेझीस बसून तूं सांग कितलेच सामको मोगाड एश ते तूं इचान घेवपाचें तूं जेल ना जाल्यार हाड दिवपाचें मारियो मिनेझान सांगो ना एश कोन आहलो बट ह्या डायरेक्टरान म्हाका सामको बरें हर्ट जालोलें हांव पडलां एक्सिडंट जावन हांव मरपा शकतालें तरी पासून हांव तियात करपा येयलो बट बाय तूं कॅश आहा एक कुत्तो तेणें म्हाका इचारूं ना त्या मोमेंटार आनी कॉमेडी म्हणटू जायत जालें एक पाट स्टेजीचेर अशें करून दिम मान बी पडा भरपूर जालें आनी एक इन्सिडंट आहा फनी म्हाका सदां उगडास उरता तो मारियो मिनेझाल्या तियात्रा बेंजर आनी हांव एक रोल करतालें आनी असो गरीब आहलोलें आनी बेंजर म्हाका पयशे दितालो एवरी टायम अशें करून की तुगे मामी दोतोरागेर गेलो हांव म्हणटालें मुको सांग पयशे ना आनी हांव मुको जायना आनी अशें तशें सांग टेंशन ना अशें आनी तो म्हाका म्हणटालो धर तूं पयशे घे हांव म्हणटालें ना म्हाका पयशे नाका एक तुका न्हू मुगे पगार येतो तेजो हांव घेतोलें अशें म्हूण सो बेंजर कितें करतालो सदां न्हू 500 नोट हाडटालो दिता आसतना 500 नोट घे म्हूण दितालो आनी केन्ना ती डुप्लिकेट नोट घेवन येतालो एक दिसा खबर ना नाल्लोलें एण बोर्सांतूं काडलें आनी 2000 नोट काडले कळ्ळें पिंक कलराचे आनी आतां ते मुगे तोकले ते हें जालें ना म्हणजे आतां चिंतीत ते म्हाका येयलें ना एक्चुली हांवें कितें म्हणून जालें ना म्हाका नाकाय मू पयशे हांवें ते म्हाका पिंक कलर नोट एश म्हूण म्हाका चोयलें आनी झुपको हाती घेयले नोट हाती घेयले आमी हाती घेयले उपरांत म्हाका रियलायज जालें ओ शिट ना म्हणपाक जाय आसलो म्हूण हांवें कितें कोत्तालें हांवें म्हणलें ना म्हाका नाका हे पय केन्ना 2000 नोट चलना आसतलें ना पिंक नको सदां डुप्लिकेट दितालो आयज बरें ओरिजिनल दिल मागीर झुपकोन ते काळ्या मागीर म्हाका ओ शिट लोक चोयता आनी त्याच तियात्रा हांव वयता आसतना हिल्स घालून वयता मुगो हाय हिल्सू आनी हांव अशें करून हें आहलो तें स्कूल अशें भितर सरप एक सायडी सगळीं भुरगीं वयतालीं आनी एक सायडी एकटे टिचर वयतालें अशें करून ही सगळीं भुरगीं एक बारा गेलीं आनी ती स्टेजू मूव जाली प्लॅटफॉर्म आसा तो मूव जालो आनी हांव मुगे पांय एक प्लॅटफॉर्माचेर एक सकल हांव दिम मान थिंगा पडलें आनी कोण चोयलें तेम चोयलें हांव बेग उठोलें आनी मागीर गेलें फनी इन्सिडंट अशें
हय जायते इमोशनल इन्सिडेंट्सूय घडले तुजे सगळे तियात्र पालकार तूं इतले फुडें पावला सो कोणाकूय तूं दिनासो कशें कितें सोदता हय हांव दिनासो सोदीत म्हळ्यार म्हगे पेरंट्सांक म्हाका सदां सपोर्ट केलो न्हू म्हगे दोगांय भयणां किगू आनी कुकुटी ती एवरी मोमेंट म्हजे बारा आसता हें घाल हें गायनाका हें कोर तें कोनाका आनी सामकी एसिस्टंट अशी फ्री एसिस्टंट दिलें तुमगे पेरंट्सांक म्हाका तर ती आसता म्हजे बारा थँक व्हेरी मच थँक्यू ऑब्वियसली देवा थँक्यू म्हगे गडपलेतान पाय आनी सगळी म्हगे मेल गेलो हांय तांकां की हे टॅलंट तांकां लागून हांव टॅलंट म्हाका येयलो आसतलो आनी ती म्हाका भरपूर सपोर्ट करता आसतली प्लस बॉबेट डे केपें इतू ल्हान एजीचेर 3 वर्सां आसतना कोणू डायरेक्टर एशें करून रिस्क घेवपाना आपूण ह्या भुरग्याक दितलो बाबा तें जातलें वो जावपाना तें तेणें चिंतना आसतना तेणें म्हाका चान्स दिलो त्या मोमेंटार तेगे फर्स्ट हेड तो तेदो ना म्हजे बारा फर्स्ट हेड केलो तेणें आनी तेदो म्हाका तेणें चान्स दिलो म्हूण हांव तेका थँक्यू म्हणपाचो दिता आनी बाकी सगळे डायरेक्टर्सांक जावं जेनी दे जर्मनी जावं कोणाल्या तियात्रा चोयना म्हणजे चोयना आसता तेणें म्हाका कांतार म्हणपाचो चान्स दिलो मागीर मिलाग्रिस ते चांदोर तेणें बीन कांतार मुटना तेणें म्हाका लायक कोन्न हें केलें आर्यो मिनिजीस मागीर जायते सगळे डायरेक्टरां स्पेशली कॉमेडियन अनिता तेणें म्हाका ह्या पाटी लायक हांव सोदतालें म्हणजे म्हाका एक रोल डिफरंट मेळटलो आनी म्हाका त्या रोलाचेर काम करपा मेळटलें असो रोल तेणें म्हाका बरयलो म्हूण हे पाटी आनी म्हाका भरपूर एप्रिसिएशन मेळ्ळें म्हूण त्या रोलांतल्यान सो तेकाय बीन थँक्यू म्हणपाक जाता आनी आतां कॉमेडियन डॉमिनिका सर रोसवंसाकूय बीन तेणें तोय बीन म्हजेर सामको ब्लायंड ट्रस्ट दवरता सर रोसवंस कोणू ना तूं पासून ना तेदो ना तूं म्हाका रोखडें म्हाका सबस्टिट्यूट करता तो आली काय येता ओके ओके तें कोतोलें तो तेका टेन्शन आसना हांव येता म्हणून जाल्यार सो तो म्हणजे इतलो ब्लायंड ट्रस्ट दवरता म्हणजे त्या पासून म्हाका ट्रस्ट करता म्हणून तेका थँक्यू म्हणपाचो दिता आनी सगळे डायरेक्टर्सांक कोणाली नांव चुकलें जाल्यार सॉरी लिस्ट काडूं पडटलें सगळ्यांनी ओके आमच्या ऑडियन्सांक तुजी एक ल्हानशी मेसेज म्हगे ल्हानशी मेसेज म्हळ्यार हांव सदां म्हणटा तेशें कोन्न आयकोव्या जाणाचें करा मनाचें सगल्यांगे आयक पूण तुका कितें जाय तें तूं कर आनी नोबडी इज अ पर्मनंट विनर एंड नोबडी इज अ पर्मनंट लुजर हें हांव सदां म्हणटा की तुका दिसतलें हांव आपूण हारोत हें केलें जाल्यार आपूण हांगे चलतलें वो ना चलतलें हो सदां डावट उरतलो बट यू शूड ट्राय कित्याक कोण सदां विनर आसना आनी कोण सदां लुजर आसना लुजर आहा तो केन्नाय विनर जावपाक शकता आनी विनर आहा तो केन्नाय लुजर जावपाक शकता वयर आहलो मनीस केदो सकयल देंवता कोणाच्यान सांगूंक जायना सकयल आहलो मनीस केदो वयर चडत कोणाच्यान सांगपाक जायना सो हें मुगे सदां आनी हो मोतीन दवरता हांव सदां जाणा हांव सदां हंबल रावता म्हणजे सकयल ग्रावंडेड रावता की बाबा हांव ह्या प्लेसीर पावला हिंगसर हांव केदो सकयल पडत कोण जाणा कितू बोर एक्टर आहले एक टायमार सावन बोर फेमस आहले आतां तें हूंय दिसती कोणें इतू हें जालो आहा लोक मिस कोताय तांकां एशें कोन्न जालो आहा बट जायतें आहा बट हांव तें सदां मोतीन जाता बाबा खंयच्या टायमार तूं सकयल येयत नोबडी नोज कोण तुज्या बोर जायत नोबडी नोज बट आय ऑलवेज ट्राय माय बेस्ट टू बी द बेस्ट बेस्ट मेसेज तुजी हांगासर आयले हे कार्यावळींत आयले तूं त्या पासून तुका चडांत चड देव बरें करूं तुकाय थँक्यू आमकां आपयल म्हूण आनी तुगे ह्या कार्यावळी आहाय त्यो ह्या एपिसोड्स भरपूर जाल्या पुरो 100 वयर तुगे जाल्या पुरो सगल्यां आड आनी सगल्यांगेली लायफ स्टोरी लोकांक कोण कित्याक आमचे अशें कोणू धाकटीं भुरगीं आसतलीं तांकां हें इन्स्पिरेशन उरपाक थोडे डायरेक्टर्स थोडे एक्टर्स येना आसता रावपा सोदते इंटरव्यू नाका वचपा नाका बट ते मोमेंटार ती रियलायज जायना आपण ना म्हणटा बट हें कोणू शिकोत त्या भुरग्यांक हें बऱ्या पडटा अरे अमको मनीस आहा अमक्या कोण मनीस तुजे वयल्यान मोटिवेट जावना जायी तो जावपाना तें सांगो जायना सो कोणें तुका ना म्हण जाल्यार पासून यू ट्राय टू कन्विन्स देम टू कम हें मुगे रिक्वेस्ट तुका कित्याक आय हॅव सीन सम डायरेक्टर्स तें कितले फोर्स केल्या पासून ते येनाय बट इट्स माय रिक्वेस्ट तूं होस्टार ना तें की तूं तांकां रिक्वेस्ट कर बिकॉज दीस रिमेन्स एज अ हिस्ट्री हाल कोणू मरोन गेलो जाल्यार एक पाट ही हिस्ट्री उरता आवय बाबा तेणें जायत केलोलें हांवें कितें केलें सो यू रिक्वेस्ट तेम तुका तें फोर्स करपाक तुका चडांत चड देव बरें करूं आनी तुमकां सगल्यांक ही कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.